नमस्कार. आदिवासी कल्याण खातें गोंय सरकार आनी उटाई संघटना हाच्या मदतीन जोड पालवान 25 मे हो दीस प्रेरणा दीस म्हणून मनयलो वता. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की 25 मे 2009 ह्या सालाक बाळ्ळी हांगा आंदोलन जालें आनी ह्या आंदोलनाक आमचे 2 तरुण म्हणजे मंगेश गांवकर आनी दिलीप पिळी हे शहीद जाले. आनी ताजे उपरांत जे आसा की ज्या प्रकारेन की ह्या आदिवासी कल्याण खात्याच्या माध्यमांतल्यान म्हणजे त्यांच्या यादींतल्यान त्यांच्या प्रेरणेंतल्यान की आदिवासी खात्याक एक प्रकारचो आकार आयलो आनी आज प्रकारची सगळ्या प्रकारच्यो गोश्टी आज आमी ताचो लाभ घेता. आनी त्यांच्या यादी खातीर हो दीस आमी प्रेरणा दीस मनयता. त्यांचें बलिदान व्यर्थ वचचें न्ही. त्यांचे कडच्यान तांचे यादी आसन त्यो परत परत तो आमच्या सगळ्या लोकांच्या हातूंत यादीक उरच्यो आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी हो दीस आसा न्ही सातत्यान गेली कितलींशींच वर्सां प्रेरणा दीस मनयता. आनी त्यामुळे ह्या वर्साचो जो 25 मे 2026 हो दीस आसा न्ही की आमी संपूर्ण समाजाचे लोक आसा, लिडर आसा, नेते आसा, ते एकठांय येवन हो दीस आमी साजरी करतले. हो ऐतिहासीक दीस म्हणल्यार अतिशय जावचें ना. आनी त्या दिसाच्या निमित्तान आमी 4 आमचे प्रज्ञावंत जे लोक आसात तांकां प्रज्ञावंत पुरस्कार दितात. आनी त्याच बरोबर सुविधा केंद्रां म्हणजे ज्या अंतीम मनशाचो विकास करपाच्या खातीर जी सुविधा केंद्र ही योजना आमी डिक्लेअर करता. आनी त्याच बरोबर हांगा गोंयचें कुझीन हो कन्सेप्ट आसा ताजेर बूक प्रकाशीत करता. अशा प्रकारचे विविध कार्यक्रम जे आसा त्या दिसाक आमी ह्या प्रेरणा दिसाच्या निमित्तान आमी सेलिब्रेट करता. आनी एकंदर ह्या समाजाच्या ट्रायबल लोकांच्या हिता खातीर एक चालना दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान सतत आमी प्रयत्न करता. म्हणून संपूर्ण ह्या आदिवासी समाजाचे जे तरुण आसा, महिला आसा, जे एखादो पंच किंवा शिक्षीत जे तरुण आसा की सगळे अधिकारी आसा, ह्या सगळ्या लोकांनी की त्या कार्यक्रमाक तुमी हजर रावचें. आनी एकंदर आमी जो विजन डॉक्युमेंट जो आसा जो आमी पब्लीश करता ह्या विजन डॉक्युमेंटाक तुमी सगळ्यांनी सहभागी जावचें आनी ह्या विकासाच्या प्रक्रियेक आसा सगळे लोक सहभागी जातले अशी अपेक्षा व्यक्त करता. परत एकदा सगळ्यांक ह्या कार्यक्रमाचें आमी तुमकां आमंत्रण दितात. The voice for Goy.